डायगो ओ भाई तू हांगा उलय काय तेजेकडे उलय ना ना सर सांगा तुम्ही देव बरें दिवस तुमकां सहकारान आयज आमी हांगा कुचेली मारना रोडाचेर येयल्ले आसा आनी थोडे वेळ पयलीं आमी हांगा कवर केल्ले जे एक यूथ जो हांगा मेलो 23 इयर्सचो आर्किटेक्ट आनी तेजी जी रेमेडी आसा म्हणजे तशें जावंक जायना म्हणून जे सरकाराचे जे एटेम्प आसा फेल एटेम्प म्हणटा तेका फेल एटेम्प तो हांव तुमकां हांगा दाखोवपाक येयल्लो आसा हे पळया जेन्ना हांव एक प्रश्न विचारता आमचे प्रजेक आमचे जनतेक की जेन्ना आमी इतले टॅक्स फारीक करता कंटिन्युअस आमी सगळे टॅक्सेशन आमी ते तांकां दिता हावस टॅक्सा शिवाय अशें जावचें ना हे जावचें ना ते जावचें ना खूब आमकां कितें कितें करता आनी हावस टॅक्स भरपाक लायता इतले पयशे फारीक करता एक एक गाडी घेतली एक 2 व्हिलर एक 4 व्हिलर आमी टॅक्सीस भरता जर भरना आसले आनी अशेंच आशिल्लें तर ओके नो प्रॉब्लम आमी प्रश्नच विचारपाचे नासले पण अखंड आमी जितके आसा ते टॅक्सेशन गुड्स एंड सर्वीस टॅक्स तेका गब्बर टॅक्सूय म्हणटा तेय सगळे फारीक करता 28% 18% चपातीचेर 5% तेजेर पराठा खाल्ल्यार 18% ही जी सगळी इतले भरून सुद्दां जर आमकां हे मेळटा हे फालतू रोड मेळटा आमकां तर आमकां लज न्हू असले सरकाराक आमी निवडून हाडटा तेका आनी लज आसा आमच्या लोकांक सुद्दां जे आमी असल्या लोकांक हाडटा निवडून जे काम करपाक सुद्दां पावले ना आमकां आयज जे लोक जे म्हाजे हांव जे उलयता तांकां जर त्रास जाता तुमचोच भुरगो हांगा पडटलो मरून त्या दिसा म्हाजी याद येतली तुमकां की हांवें सांगलेलें कितें तरी म्हणून जेन्ना कोण सांगता तर ती मेडिसीन आसता आनी ती मेडिसीन गोड नासतात केन्ना ती मेडिसीन तुमी घेया आनी जर सारकें काम जर तुमी केलें आपले इगो सायडीक दवरून तर आमचे लोक आनी तेंचो जीव वाचतलो ते कॉन्ट्रॅक्टर तेंचे कांय ना तांकां बाबड्यांक सांगला ते करतात पूण ही जे कोणें सांगला तेणे तरी चिंतूंक जाय बाबा ही माती आमी झाडां लावपाक करतात रस्ते पुरपाक माती यूज करिना हे 2 पावसाळो एक पावस येयलो एक 2 वरां पडलो हे आख्खे वयतले परत पॉटहोल जातले म्हाजो विनंती आसा सरकारा कडेन PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत ऑनरेबल मिनिस्टर पळया हांगा जे प्रॉब्लेम जाल्ले आसा म्हापसा तुमी हांगा प्रत्यक्ष हांगा तुमी या आनी म्हापशेन आमचे पॉटहोल्सची कंडिशन पळया आनी एक ह्याच चॅनल थ्रू मार्फे हांव तुमकां सांगूंक पळयता हांगासून जे करसवाडा वचपाची वाट आहा तेतून रस्त्यान प्रॅक्टिकली एक मोठी 5 मिटराची बांय जाल्ली आसा बांय आनी तो भुरगो रातचो हांगा तेका काळखान लायट दिसूंक ना आनी तो काळखान ते इतके व्हडले हणके वाचोवपाक पावलो ना तो मिस करपाक आनी दुरकार चोडून मेला तो परत जर आमच्या भुरग्यांक अशेंच मारूंक जाय तर तुम्ही कंटिन्यू करा पण आमी आमचें काम निषेध जे आसा ते आमी व्यक्त करतले लोकांचे फुडें आमी हाडटले एक कितें प्रॉब्लेम आसा ते आम आदमी पक्ष जे आसा तो तात्पर आसा लोकांची सेफ्टी खातीर हांव परत म्हणटा म्हापशे रोड पॉटहोल बांदपाचे कॉन्क्रिटान हांवें केल्ली मोहीम ती आनी आयज सुद्दां हांव हे करता इन्सिस्ट करता की पॉटहोल्स जे आसा ते तुम्ही जर डांबर तुमचो जेट पॅचेर टॅक्नॉलॉजी फेल जाल्ली आसा तर कॉन्क्रीट वापरा कॉन्क्रीट एडिटीव वापरा आनी ताका भरून दिया तुमकां आख्खे टॅक्सेशनाचे पयशे मेळटा ते पयशांचो बरो वापर करा आनी हे सारके भरून दिया डांबरान करा कॉन्क्रिटान करा पूण फर्म रोड मेळचो ही म्हाजी मागणी आसा धन्यवाद इसके ऊपर डांबर